Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, very specific रावता आणि सगळ्यात पयलीं आमचो वास्कोचो एक सगळ्यात महत्वाचो प्रश्न म्हणटा तो आनी डिमांड म्हणटा तो आमचो वास्कोचो बस स्टँड. वास्कोचो बस स्टँड हो कितले तेंपूच जाला. हांव जेन्ना पासून निवडून आयला तेन्ना पासून हो इश्यू हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयत आसा. आमचो गुड लक आसा की मिनिस्टर आमच्याच तालुक्यांतलो आसा, सो म्हाका पूर्ण आशा आसा की हो बस स्टँड 100% जातलो म्हणून. स्पीकर सर, मुद्दम सांगन दिसता की हो जो बस स्टँड आमचो आसा हो फक्त वास्कोचेच लोक यूज करना, हो फूल मुरगांव तालुक्यांतलो जो लोक आसा तो फूल बस स्टँड हो यूज करता. आज जरी आमी ताका टारींग केलें आनी तो एक बरो केलो तरी पूण आनी कसलीच फॅसिलिटी थंय ना. पयलीं कॅन्टीन फॅसिलिटी आसली ती मोडल्या, टॉयलेट फॅसिलिटीज थंय ना, झाडां झोडपां वाडल्या आनी अशें करून एक वायट परिस्थितीन हो बस स्टँड आज थंय आमकां दिसून येता. ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केल्लें आनी जेन्ना नितीन गडकरीजी आयिल्ले ताणेंय सांगिल्लें ते बस स्पोर्ट करता म्हणून. सो ताजेर खंय कितें पावलां म्हणजे आमकां वास्कोच्या लोकांक पसून एक कळपाक बरें की ह्या हो बस स्टँडाचेर खंय पावलां. ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिया की अंडर PPP टाटा तो करपाक सोदता आनी फक्त CMचे एश्युरन्स जाय म्हणून. बरें, म्हजें नशीब बरें की CMूय ह्याच टायमार आयलो, वदोळच्यान नाशिल्लो. सो CMानूय हय न्ही सारको टायमार तुमी आयले, म्हणजे जेन्ना हो विशय मांडपाचो आशिल्लो तेन्नाच पावले. म्हणजे देवाचेंय बी हें आसा, अनुग्रह आसा म्हणटा की हो बस स्टँड बेगींतल्या बेगीन जावचो म्हणून. त्या खातीर स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागतां, वास्कोचो बस स्टँड हो खूब पयलींचो डिमांड आसा आनी ऑनरेबल CMानूय सांगलां आपूण तुजो तो बस स्टँड तूं नॅक्स्ट इलेक्शनाक वचचे पयलीं, आनी ऑफिशियली डिक्लेरूय केलां की नॅक्स्ट इलेक्शनाक वचचे पयलीं हो बस स्टँड जातलो म्हणून. पूण खंय तरी आमच्या सगळ्यांच्याच मनांत ती दुगदूग आसता. त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या सदांच फाटीं लागतां की कसोय करून हो बस स्टँडाचो प्रपोजल स्टार्ट करचो. ताजें टेंडरींग जावं नाल्यार कितेंय जावं, तो प्रोसेस तरी सुरवात जावं, तो बस स्टँड सुरू करचो. सो म्हजो सगळ्यात मेन डिमांड आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो थंयचो मुरगांव तालुक्यांतलो मंत्री आसा ताणें हो बस स्टँडाचें काम बेगींतले बेगीन जाता तितली ऑन प्रायोरिटी हातान घेवचें. शॉर्टेज ऑफ बसीस आमी पळयला स्पीकर सर, सगळ्याच कडेन आसा आनी सगळ्याच कडेन शॉर्ट. म्हणजे कदंबा पयलीं स्टार्ट कित्याक जाल्ली, कदंबा स्टार्ट जाता आसतना गोंयचो लोकांचो विचार पयलो आशिल्लो, गांवांतले लोक शहरान कशे पावतले वेवस्थीत आनी थंयच्यान लोक परत कशे पावतले, हो ताजो मेन हेतू आशिल्लो. पूण आज आमी पळयतात की कांय कारणांक लागून ही आतां आमकां सगळ्या कडेन बस शॉर्टेज पडटा. आनी शॉर्टेज खंयच्या टायमार पडटा, एक एकदां अशी गजाल, हांव म्हजी वास्कोची गजाल सांगता. सकाळी फुडें आमचे एक ट्रेन येता आनी त्या ट्रेनीन सगळे ट्युरिस्ट येता आनी ती 5 ट्रेन येता. 7 एक बस आसता, आमचे टिचर्स आसा नाल्यार कॉलेज गोईंग स्टुडंट्स आसा तांकां व्हरपा खातीर पणजे. पूण ते ट्युरिस्ट जे येता ते कितें करता, ते सकाळीच फुडें आपली बॅगां बिगां घेवन सगळे पयलेच भितर बसता आनी भितर बसतकूच आमची जी टिचर्स आसूं नाल्यार आमची बायलां आसूं नाजाल्यार भुरगीं आसूं तांकां उबें रावपा पसून स्पेस नासता. तातूंत भितर ते 2-3 दीस पयले ट्रॅवल करून आयिल्ल्या कारणान तो एक वेगळो प्रकारचें वातावरण ते बसीन जाता. आनी खंय तरी चेपून बिपून आज आमची जी टिचर्स आसा नाल्यार स्टुडंट्स आसा ती येतात. आमी ऑनरेबल आमचो जो ट्रान्सपोर्टाचो चेअरमॅन आसा उल्हास तुयेकर, ताका आमी परत परत सांगत आसता आनी परत परत तो केन्ना तरी एकदां हें करता. पूण म्हाका मुद्दम आज मिनिस्टराक सांगन दिसता, जे बस स्टँडार थंय जे ऑपरेट करतात, ते बसीस सोडटात बिडटात, जो स्टाफ आसता तो हांकां पयलींच एंट्री कशी दिता ती म्हाका अजून कळना. हें स्टार्ट केल्ली फॅसिलिटी लोकल्सां खातीर, सो लोकल्सांक गोंयकारांक सपोज ताजें बेनिफीट मेळना जाल्यार तो होल पर्पज इज डिफिटेड. सो म्हाका दिसता सगळ्यान पयलीं मिनिस्टरान जे पळय थंय स्टाफ आसता तांकां पयलीं सांगपाची गरज आसा की गोंयकारांक पयलीं प्रेफरन्स दिया, तांकांय दिया, ट्युरिस्टांकूय दिया. ट्युरिस्टांक तुमी आनी एक बस धाडात आनी तातूंत भरून धाडा. पूण जे आमचे लोक जेन्ना 7 थंय वतात, आमची बायलां मनशां आसता, बायलां भुरगीं आसतात, तेन्ना तांकां प्रेफरन्स दिवपा खातीर हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की जाता तितल्या हातून ताणें हें हाजो सुटावो करचो. एक बस 2 घालपाक मेळची. इवन येता आसतना वास्कोची लोक जी परत येता तेन्ना पणजेय तांकां बसीस नासता, मागीर थंय झगड्यो. सो दीस हॅज बिकम अ डेली रुटीन. आनी जी आमची लोक पणजे वता कामा खातीर ती पयलींच थकून येता आसतना इट इज अ टोटल केओस. आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन विनंती करतां की हाजेर तांणी लक्ष घालून
वास्कोतल्या लोकांक खंय तरी रिलीफ दिवपाचो प्रयत्न करचो. स्पीकर सर, टॅक्सीचो इश्यू आज सगळ्याच कडेन खूब हें जाता, पूण म्हाका सांगन दिसता जेन्ना ही टॅक्सी पाटरांव स्कीम आयली तेन्ना विचारूय खूब बरो आशिल्लो आनी अजून तो विचार बरोच आसा, ताजे बद्दल कसलोच दुबाव ना. एक सादारण मनशाक आपली स्वताची टॅक्सी आसची हें ताका मिनिस्टराक दिसतालें, मुखेलमंत्र्याक दिसतालें आनी मुखेलमंत्र्यान ती टॅक्सी पात्रांव स्कीम काडली. जाणें करून एक सादो मनीस जाणें अजून केन्ना ड्रीम बसून चिंतनाशिल्लें ताका विदावट एनी इन्वेस्टमेंट ताका आज ताज्या नांवार एक टॅक्सी मेळटा आनी तो भाडें मारता. हें सगळें खरें. म्हाका दिसता मिनिस्टरान बरे विचार आशिल्ले आनी बऱ्या मनान ताणें सगळें हाडिल्लें, लोकांचो विचार करून हाडिल्लें. आमी सदांच पळयता की भायल्या आमी हातून वता, मुंबय वचूं, दिल्ली वचूं, तेन्ना ओला उबर सर्रास आसता. तेन्ना तीच फॅसिलिटी हांगा ट्युरिस्टांक मेळची, आमच्या गोंयकारांक मेळची म्हणून तांणी ती स्कीम हाडली. आनी म्हाका याद जाता जेन्ना ही स्कीम हाडली तेन्ना आमच्या लोकल टॅक्सी भावां खातीर बसून तांचे विचार बरे आशिल्ले. म्हाका खबर आसा ह्याच हावजान ऑनरेबल मिनिस्टरान भाशण केल्लें, म्हणजे रिप्लाय दिता आसतना सांगिल्लें की हे जे आमचे गोंयकार टॅक्सीकार भाव आसा दीज आर आवर ब्रँड एम्बेसिडर्स म्हणून. कित्या खातीर ब्रँड एम्बेसिडर्स? कित्याक जेन्ना एक ट्युरिस्ट देंवता तो पयलीं बसता तो आमच्या टॅक्सीन बसता आनी टॅक्सीन बसली की पयलीं गोंयचें दर्शन, गोवा कितें तो आमचो हो गोंयकार टॅक्सी भाव तांकां दिता. आज खंय तरी तो विचार बरे आसा, सगळ्यांचे सगळें बरें आसा, तरी पूण खंय तरी कितें तरी फिसकटलें आनी तो इश्यू आज खंय तरी वाडत गेला. म्हाका दिसता ते टॅक्सीकार भावांचोय बी विचार आमकां करपाची गरज आसा आनी खंय तरी एक सोल्युशन करपा ऑनरेबल CM आमच्या मिनिस्टरान ज्या विचारान ही स्टार्ट केल्या तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडून, कित्याक आज जे आमचे गोंयकार टॅक्सीकार भाव आसात ते पयलीं पसून म्हणजे तांच्या बापायचो धंदो, तो कोणाचो आज्याचो धंदो ते आज चलयत आयिल्ले आसा. आतां तांकां सांगलें सपोज इमिडिएटली शिफ्ट करप दॅट इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल. सो तांकांय खंय तरी हाजे बेनिफीट जावचें हाज्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता जे तुजेच तोंडान तुवें तांकां. आनी मंत्री वॉज व्हेरी सिन्सियर इन हीज एफर्ट्स. जेन्ना ताणें सांगिल्लें की ते ब्रँड एम्बेसिडर्स म्हणून ते बेश्टेच फटाश्यो मारून आशिल्ल्यो, कित्याक खुबशे लोक आज मंत्र्याच्याय पसून कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आसा, सगळ्याच्या कोस्टल बेल्टाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आज ते भाव आसा. सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता, तुमचे विचार सगळे बरे आसा, तांचेय विचार बरे आसा, ते आमचे गोंयकार भाव, जाल्यार तांकांय बी तांचेरूय अन्याय जावचो न्ही, तांकांय बरोबर घेवन इफ सम स्कीम केल बी फॉर्मुलेटेड जाल्यार मंत्र्यान ती करची. आनी म्हाका डेफिनेटली खबर आसा. पूण इतलें सांगता आसतना म्हाका आज जो स्टेटमेंट त्या टॅक्सीकारांनी सांगलें मंत्र्याक एटॅक करपाचो, ताका मारपाचो, दॅट इज व्हेरी रॉंग एन्ड आय कंडेम इट इन एनी फॉर्म्स. मंत्री म्हणटा तो सगळे हाचो विचार करता, खंय वयर सकयल आमी जावपाक शकता, पूण ताज्या खातीर असले स्टेटमेंट्स काडप म्हाका दिसता इज नॉट इन द रायट स्पिरीट. आनी हांव तांचे कडेन मागता, तुमी इतले ते पासियस काडलां आनी थोडे ते चड टेप म्हणना हांव तुका, मिनिस्टर मे बी कितें हें करतलो. लेट अस ऑल गेट टुगेदर आनी सगळे मेळून एक बरें गोंय म्हणून आमी एक एक इमेज आमची आसा ते मांडपाचो आमी प्रयत्न करया. चड उलयना स्पीकर सर, फाटींच मंत्र्यान सांगलां, एकूच मिनीट घेता, की आमचो RTO डिपार्टमेंट मातसो स्ट्रॉंग करपा जाय म्हणून. आमचो RTO डिपार्टमेंट एका टायमाक आमी गाडी घेवन वता ती दिसले जाल्यार आमकां भंय दिसतालो. आज RTO चड दिसना, रस्त्यार चड दिसना, ते कित्या खातीर आमकां खबर ना, पूण ते रस्त्यार दिसपा जाय. आज इतल्योश्योच इल्लिगॅलिटी म्हणजे इन ट्रान्सपोर्ट जाता, म्हणजे गाडी चलयता आसतना कोण टेबल सीट वता, नाजाल्यार कोण विदावट लायसन्स चलयता, कोण अंडर एज चलयता, खुबश्यो गोश्टी जाता. हें डिपार्टमेंटान मातसो आपलो पावर दाखोवपाची गरज आसा. आज भंय पडपाची गरज आसा. आज आमचो ऑथॉरिटीचो भंय ना जाला. ज्या दिसा भंय पडटलो त्या दिसा खंय तरी आमी कशें पयलीं फावटी भिवन अशें कट मारून वताले तशें खंय तरी मातसो इल्लो अंकूश येतलो. इतलें सांगता आनी मिनिस्टरा कडेन परत एकदां म्हजे डिमांड्स काबार करचे पयलीं रिक्वेस्ट करता. सर, सगळ्या मुरगांवकारांचो रिक्वेस्ट आसा की हो बस स्टँड ऑन प्रायोरिटी जावपा जाय. 2.5 वर्सां जावन गेली सर, आतां आनी फुडें आनी डिले जावचो न्ही, त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता तांणी आज तर ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस कितें तरी एक प्रॅक्टिकल एश्युरन्स दिवचे रिगार्डींग दीस बस स्टँड आनी ते मेळटले इतले म्हाका गॅरंटी आसा. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.